बोले अब तो यारा अपना जहाँ है सबसे प्यारा, आओ हम मिलजुल के बोले अब तो यारा अपना जहाँ है सबसे प्यारा। Women for decades have been contributing to our society in every sphere of life, from household to education to medical care. But they have not had a proper voice in the political aspect. But with this bill, it changes that. But this bill, women's voices will not just be echoes of this from distance. They will be heard from within the system. Their voices will not just be heard, but listened to. And also it will empower younger women to be more into politics because it gives them more opportunity. And this is a transformative line from a broader aspect also, because over the past decade or so, our Prime Minister Narendra Modi ji, he has been working towards this goal, just as the Bharatiya Janata Party. Since they came into power in 2014, they have been working towards many different schemes and programs to empower women, like the initiative Beti Bachao, Beti Padhao, Pradhan Mantri Ujjwal Yojana, the Sukanya Samriddhi Yojana, and Swachh Bharat mission. As well as closer to our state of Goa, we have the Ladli Lakshmi scheme, which helps women financially during their marriage with financial aid from the government. So when we look at these schemes individually, we see that we are making progress as a nation. But when you actually look at it from a wider perspective and as whole, you see that we are as a country moving forwards actually in all aspects of this thing, in equality, in inclusion, in empowerment. So, and this Nari Shakti Vandan Adhiniyam is only just the beginning of that. So with that, I would like to express my sincerest gratitude towards our Prime Minister and to all of the MPs that have stood by this and supported this historical legislation, because as a country as diverse as our democracy is, it is necessary that we stand together and we set aside all our differences and rise above them when it comes to women empowerment. So thank you. नारी शक्ती वंदन अधिनियम या आमच्या बायलां खातीर बिल हाडपाचें आसा. 2023 बिल प्लेस केल्लेलें, पण अजून ते इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो 16, 17 आणि 18 तारखेक आमच्या नरेंद्र मोदीजी, आमचे प्रायम मिनिस्टर, हे बिल प्लेस करपाचें आसा, इम्प्लिमेंट करपाक सोदता. सो हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता, एवरी एमपी आणि स्पेशली आमचे प्रधानमंत्री, कित्याक की खूब सेंचुरीज जाल्या आमची बायलांक कितले त्रास काडला, जावं ते सगळी एक्टिविटी जावं ते डोवरी खातीर, शिक्षणा खातीर खूब त्रास काडलेले आसा बायलां हिस्ट्री पळोवन काडून पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की बायलां एवरी हितून एक्सेप्ट फुडें सरलेली आसा. बट खंय ना खंय पॉलिटिक्सान आमच्या बायलांचे हे नंबर आसा ते खूब कमी आसा. आणि आता ह्या बिलाच्या थ्रू खुबश्या बायलांक आपले डिसिजन घेवपाक, आपले विचार मांडपाक, आणि आमचे खुबशी बायलां आसा ती विधानसभेक पार्लिमेंटान पावतली. आमच्या खातीर 2014 जेन्ना नरेंद्र मोदीजी सरकार येयल्लो तेन्नासून आमच्या बायलां खातीर कितें ना कितें स्किमी पावत आसा. जावं ते बेटी पढाओ बेटी बढाओ अशे खुबशे स्किमी आसा. उज्ज्वला योजना जावं, मागीर PM आवाज योजना, अशे खुबशे स्किमी आमचे कडेन पावलेले आसा. तशेंच गोवा गव्हर्मेंटानूय लाडली स्कीम काडिल्ली आसा आमच्या बायलां खातीर स्टेप टू वन. बट हेज्या सगळ्याकून जास्त म्हणटा तो ह्यो बिल, जे आमकां एवरी टायम आमकां दुसरे जे दादले आसा ते पॉलिसी करून दिताले, आनी ह्या फावटी बायलां खातीर करताले. आनी ह्या फावटी आमकां दिसता जर हे बिल येयले जाल्यार आमकां बायलांक चान्स पडटलो. आमच्या बायलां खातीर आपूण आपली जी विचार आसा ते हे करून, आणि जेन्ना एक डिसिजन मेकिंग बायल आसूंक शकता तर बायलांचे प्रॉब्लेम बऱ्या भशेन समजूंक शकता. सो म्हाका दिसता हे बिल बेगीच्या बेगी येवंक जाय, आणि 2029 सून जे हे रिजर्वेशन आसतले ते जाल्या पुरो आमच्या बायलां खातीर डिसिजन हे करपाक खूब बरें जातलें. सोसायटी एक बरी डेव्हलपमेंटाच्या कडे वयतली. ताजे मागीर आज खऱ्या अर्थान नरेंद्र मोदीजी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, आणि आज 33% जे रिजर्वेशन आसा बायलां खातीर ते आज आमकां
इट्स बिकमिंग अ रियलिटी आनी ताच्या खातीर आज सगळो उत्साह आनी जल्लोश तुमकां दिसता. इतलो ते बायलांचे प्रश्न ते मागीर टॉयलेट आसूं किंवा ट्रिपल तलाक आसूं किंवा मेटर्निटी लीव आसूं किंवा उज्ज्वला योजना म्हणजे जो प्रॉब्लेम्स बायलांचे ते आसूं, हे सगळे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते फक्त नांवापुरते अड्रेस जाताले. खंय तरी आमच्या सरकारान एक डीप असो ताजेर विचार करून ताजो खंय तरी तांकां सोल्युशन्स दिले आनी खऱ्या अर्थान महिला शक्ती बद्दल आमी कितें आमचो कितलो कळवळो आसा तो दाखयलो. आणि खरेंच आज जो 33% रिझर्वेशन आणि इट इज द फायनल हे म्हणतात तशें म्हणजे सगळ्यान जे खूप वर्सां अपेक्षीत आशिल्लो आज खंय तरी बायलांचो आवाज तितल्याच हातून पार्लमेंटान स्टेट असेंब्लीनी दिसतलो. खंय तरी तांचे तकली तांचे जे विचार आसा ते खंय तरी प्लॅनिंग आनी हातून यूज जातले. आणि म्हाका दिसता खंयच्याय देशाक फुडें सरतले जाल्यार महिला शक्ती ही खूप अत्यंत महत्वाची आसा. आणि हांव खरेंच अभिनंदन करता सगळ्यांचे आज सगळ्या महिलांचे आज हांगा पार्टिसिपेट जाल्या ते. आणि देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केंद्र सरकाराक, आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी आनी तशेंच तांचे एंटायर टीम जांणी आज हे स्वप्न आमकां खरें करून दाखयलें. येता ते इलेक्शनाक म्हाका दिसता कोण तरी बायल आमदार आसतले, नवीन आमदार तुमच्या मध्ये आसतले. हे तुमी चिंतला 33% रिझर्वेशन म्हणल्यार पार्लमेंटान बिल पास जाता तेन्ना फुडल्या 3 दिसांन तेन्ना कळटले कितले सीट म्हणजे बायलांक दितले ते. अंदाज असो आसा की 12 सुमार सीट वयतले आणि 33% म्हणजे आता 40 3 into 4 12 झाले. आणि ते विल अरायव्ह एट अ फिगर, मे नॉट बी एक्झॅक्टली 12. ते पार्लमेंटान बिल जाता तेजे कळटले. पूण एक गोष्ट बरी सांगला हे बिलान आणि घोषणाही तशी जाल्ली की आम्ही आता 3 जाण आहात, तिगोय भितले कोण घरा वयतलो आणि कोण भायले भिजे पडटले. ही भीती सगळ्या वाटतली. पूण ही भीती म्हणजे म्हाका दिसना खऱ्या अर्थान ते चिंतपाची गरज आसा. कित्याक पार्लमेंटान आनी असेंब्लीन एक तय केला जे सिटां इन्क्रीज जातली बायलां लागून ती इन्क्रीज जातली, रेड्यूस जावपा ना. आनी ते भायर रोटेशन जायत वयतले. सो खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्ना फॉर विमेन जातली ते आम्ही सांगपा शकना. इट विल हॅपन बाय रोटेशन. म्हणून पयलेच श्रद्धा हांगा फुडें येयले, तिंगा बसलो ते आनी समी येयले मुखार. आनी तुमचे मध्ये खूप जाणां दिसतले अशे मुखार येवपाचे आनी दिसपा जाय. बायल म्हणल्यार खूप काम करता, घर सांबाळटा. आदलो तेंप तरी केन्ना काबार जालो चूळ आनी मूठ. आज आमची प्रेसिडेंट आहा ती प्रेसिडेंट मुर्मू बायल जावन आसा. देशान कितल्योश्यो बायलो फुडें आसा, आख्खे जगान पळयल्या बायलो फुडें आसा. गोंयांत कितें फाटी तुमी रावपा जाय. गोंयांत फुडें सरतलेच. आज पंचायतीन आमी पळयता, म्युनिसिपालिटीन आमी पळयता. आनी ही एक बरी गजाल जावन आसा. दीस वील ब्रिंग अबाउट ऑलराउंड रियल डेव्हलपमेंट हांव म्हणपाक शकता. आज जे जाता आनी व्हडल्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जातले. आनी पयले तरी आमकां खबर आसा सगळ्यांक आमी दादले आमी थोडे मनशां एप्रोच करपाक शकता. तुमचे एप्रोच जावप आनी जे तुमचे वेव्स जाता उलयतात तेन्ना ते इतले फास्ट स्प्रेड जाता सगळ्यांकूच कळटा. हे सगळ्यांक तुमकां बरे भाशेन खबर आसा. हे आमी आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी तुम्ही धन्यवाद दिवपा जाय. तो उलयता ते करून दाखयता. सदां नारी शक्ती म्हणटालो तेणे करून दाखयले. तुम्ही केन्ना तेजो उपकार विसरपाक जायना. आनी हेच भाशेन आज आमचो देश फुडें वचत आसा आनी आमचो देश इतलो पॉवरफुल जायत आसा. आज आमी वॉर फेस करता. खूप डिफिकल्टी आहा, गॅस मेळना आनी कितें. दॅट इज बिकॉज ऑफ द वॉर. आमच्या देशाचो कांय म्हणजे तितून दोश ना, प्रधानमंत्रीचोय दोश ना. ते सुद्धा फेस करून जे आमकां खऱ्या अर्थान खूप त्रास जावपाक जाय ते जालना. हे देशाक आज कॅपॅसिटी जाल्ली आसा की ते सहन करून टू कम आउट ऑफ द प्रॉब्लेम म्हणजे भायर सरपाक ते कितें डिफिकल्टी आसा तितून सर. हे बाब नरेंद्र मोदी करून आमकां दाखयला. आनी म्हाका तरी खात्री आसा आख्खे गोंयांत बऱ्यो बायलो ज्यो लोकांचे काम करपी, सेवा करपी आनी सदां मनान एकदा सोशल वर्क म्हूण करताली, बरें काम करताले, दुसऱ्यांक पावताले. पूण मनान केन्ना नासले आमी आमदार जातले म्हणून. पूण आज ती भावना तुमच्या मनान येवपा जाय
आणि तुम्ही बरें काम करपाक जाय आणि हांव इच्छिता की तुम्ही बरें काम करीत रावपाचें हे दृश्टीन ऑटोमॅटिकली यू गेट द चान्स. वर्क हॅज गॉट इट्स ओन मेरिट. काम करता ते केन्ना वेस्ट जायना. तुम्ही चिंतनाका तुम्ही केन्ना कोणा पावले, समाजान बरें केले, तुमची जे संघटना आहा तिंगा काम केले ते विल गो अनरेकग्नाइज. लोक रेकग्नाइज करताच. तुमकां फावो तो स्थान डेफिनेटली मेळटलो आनी हे बिल पास जाता तेन्ना म्हाका दिसता आनी एक भाशेन वातावरण दुसरेंच निर्माण जातले आनी तुमी आहात तेज्यावन आनी खुश जातले. कित्याक प्रूफ ऑफ द पुडिंग लायज इन द इटिंग. आता जाता म्हण तुमी जाणा. आम्ही फक्त ऐकत येयले की वुमन एम्पावर आम्ही करपा जाय, नारीक शक्ती चड दिवपा जाय, नारीक हें करपा जाय, नारीक तें करपा जाय. पूण हाच्या पयलीं जी सरकारां आशिल्ली तांणी केन्नाच खंयच्याच गोश्टीचेर भर न दिता हे फक्त एक फ्रेजूच उरली, म्हणजे फक्त कागदाचेरूच उरले. पूण जेन्नासून आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हे हांगा हाजेर आयिल्ले आसा पावरीचेर, तेन्ना पासून म्हाका दिसता जशें तुषारान आत्ताच सांगलें उज्ज्वला योजना धरा, तुम्ही टॉयलेट्स धरा, नाजाल्यार बाकीच्यो स्किमी धरा, मुद्रा लोन्स धरा, खंयच्योय धरा, नाजाल्यार मॅटर्निटी लीव्ह वाडोवन दिवपाचें धरा, त्यो सगळ्यो गोश्टी महिला खातीर केल्ले. आणि ताजेर आयसिंग ऑन द केक म्हणटा तशें हे वुमन रिझर्वेशन बील. म्हणजे सगळ्या महिलांक एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान नाजाल्यार मेन स्ट्रीमान हाडपाचें जे काम आसा आणि जे इतले वर्सां आमी आयकत आयिल्ले आसा ते खऱ्या अर्थान आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हे केल्ले आसा. आज तुमची बायक रॅली आसा, पण ह्या बायक रॅलीच्या निमित्तान तुमच्या बायलांचो जो एकवट आसा हे सगळ्या कडेन पसरपाक जाय. हे सगळ्या कडेन तुम्ही बायलांनी उलोवपाक जाय. तुमच्या बायलांकडे उलोवपाची कला चड फास्ट आसता आणि बीबीसीकून फास्ट बायलांचे हे पावता अशें आमी सगळे मानता. तेन्ना तुमच्या नेटवर्कांसून म्हाका दिसता सगळ्या बायलां पर्यंत हे पावपा जाय की हे जे बिल आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री आमच्या बायलां खातीर हाडिल्ले आसा ते घराघरांनी पावपा जाय. प्रत्येक बायलेन ह्या बिलाक सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक हे बायलांचेच बिल आसा आणि तुमकां खंय तरी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान हाडपाचें नाजाल्यार तुमकां रिझर्वेशन करून तुमचो खरो हक्क दिवपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा. त्या खातीर तुमचोय सहभाग तितलोच जावचो. आणि आज तुम्ही हांगा 300-400 बायक्स आसा. म्हाका दिसता मुरगांव तालुका भितर प्रत्येक बायलेक फाल्यां म्हणल्यार परवा विचारले तर तुम्ही मातशें तुमचे हे फास्ट करचे पडटले कॅल्क्युलेशन. आणि सगळ्या पर्यंत पावपा जाय की हे बिल आमी सपोर्ट करपा जाय. आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीक आमी सपोर्ट करपा जाय आणि आमी सगळी बायलां ते मेळून करतली. हो तुमचो निर्धार आसपा जाय आणि ते तुम्ही करतली. आमकां खरंच अभिमानाची गोष्ट स्पेशली पळोवपाक गेले गोंया सारख्या ल्हान स्टेटीन जे आमचे 40 सीट आसा थंय सुद्धा आमकां जे महिलांक ह्यांक फुडें जे रिजर्वेशन मेळटले ते 14 सिटाचेर रिजर्वेशन मेळटले. जो एक म्हणटा तो व्हडलोसो 1/4 भाग म्हणटा जे आमी फुडें आमी इलेक्शन जातले तेन्ना आमी पळयतले की गोवा असेंब्लीन सुद्धा आमची 16 महिला जे आमचे एमएलए म्हणून थंयसर उपस्थित आसतली. तो एक व्हडलोसो देण जे आसा ते आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आमकां दिलेले आसा. इट इज अ बिग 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 अचिवमेंट. ते आमच्या महिलांक लागून ते आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा खुबशी महिला तेंचे कडेन कॅपेसिटी आसा वा केपेबल, पण आयज खंय तरी फाटीं उरताले. जेन्ना हे रिजर्वेशन येतले 33% जाल्यार हेच्या भितर जी सीट गोंयांत 40ची सीट 16 सिटां जी आसा ती महिलांक लागून रिजर्वेशनाच्या भितर येतली. म्हाका दिसता हेजे सगळ्यांक व्हडलें देण जे आयज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दिलेले आसा. सो आमकां हे आमकां पळोवपाक मेळटलें हे फुडें